आणि आयज प्रेस घेवपाक म्हणल्यार एक व्हिडिओ व्हायरल जाता काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाचो आणि त्या व्हिडिओ व्हायरलाचेर जायते गोश्टी उलयतात ते मायनिंगा बाबतींत। आता हेका सगळी खबर आसलेली, म्हायती आसलेली आणि बरे हा तो त्या लोकां मदें तो हाडपाक सोदतालो, बऱ्या गोश्टी उलयतालो। पण आयज कितें जालां आनी त्या हितून त्या व्हिडिओ ऑडिओगेर तो एक आयको तेजे हे सगळ्या फाटल्यान हे करून सगळें करून एक बरो देखा जो पळय हा क्लाउड आल्वारीस, एक क्लाउड आल्वारीसा पळय तो टार्गेट करता, वो क्लाउड आल्वारीसाक टार्गेट करता आनी हो हेजी पार्टी आसली पयली, ही पार्टी हे सगळे आसून हे पार्टी आसतना तो करतालो आनी काँग्रेसीचेर तो ब्लेम करतालो, काँग्रेसीन हे केले, काँग्रेसीन ते केले आनी तो विजयाचेरूय उलयता। विजयान हो डीलर म्हणटा तो लँड डिलिंग करपाचो, हेगे केसीस घालपाक जायो, हे सगळे उलय मायनिंगाचे जो आता आमी एमएलए आहा तो युरिया लेमान ताचो बापूय हे स्कॅमाक आहा म्हणटा तो, मागीर दिगंबर आहा म्हणटा तो, हे काँग्रेसीन सगळे हे मायनिंगाचे स्कॅम करपाक हे काँग्रेसीचो हात आहा। आता तुका सगळी काँग्रेसीचे हे स्कॅम जर आहा खबर आसलेली आनी तूं गोंयचे परजे पासत आहा आनी हेंका भितर उडोवपाक जाय, हे लोकांक तूं परजे सांगता जाल्यार तूं आयज 2022च्या लोकसभेचे हेतून असेंब्ली इलेक्शनाक तूं काँग्रेसीकूच जॉइन जावन काँग्रेसीच्या पार्टीचेर तुवें कॉन्टेस्ट केलो, तेन्ना तूं खबर नासलेली हे सगळे खराब म्हणून आनी तूं कितें म्हणून गेलो काँग्रेसी बरोबर काँग्रेसी टिकेटीचेर तुवें कितें म्हणून कॉन्टेस्ट केलें। आता लोकसभेची इलेक्शन पावलो आहा, तू विजयाचेर इतली एलिगेशन घालतालो, विजय हेरस करपाक जाय, हे करपाक जाय, ते करपाक जाय म्हणून आनी तुम्ही डायरेक्ट गव्हर्नमेंटाक तू लँड डिलिंग केला, हे विजयाचे घरा लागीं हे मायनिंगाची मीटिंग जाता म्हणून तूच सांगतालो मनीस हे विजयाक भितर उडया, हे करूया, ते करूया म्हणून आज तू विजयाक त्याच विजयाक घेवन हे मारून पोवता। सो तुजी मध्ये आनी विजया मध्ये कितें डिफरन्स उरला? हे 16 बी काडपी मनीस, हे गोंय काबार करपी मनीस, हे विजया सारखे यांचेर तू गोळ मारतालो, यांचेर तू गोंयकाराक उस्कावून घालतालो जाल्यार हेच तुका आयज त्यांचे बरोबर कसली त्यांचे शुद्धीकरण केले आमकां खबर ना। बीजेपी दुयतात म्हणटात, वॉशिंग मशीन घालून ते शुद्धीकरण करतात। आता तुमकडे काँग्रेसीकडे शुद्धीकरण करपाची वॉशिंग मशीन आहा तू जाल्यार आमकांय सांगत तुम्ही सांगची ही शुद्धीकरण करपाची मिशनरी कंपनी कोण प्रोड्यूस करता ते गोंयकाराक आमी सांगतात की आमी घालया तेंका आनी आमचे जितले पय स्कॅम जाले, फॉर एग्जांपल मायनिंगाचो 35,000 करोडाचो स्कॅम जालो ते शुद्धीकरण करया, पयशे हाडया आनी गोंयकारांच्या बरेपणाक घालया। तुमच्या सेल्फ ग्रीडीनेसा लागून तुम्ही एवढे जंप मारीत आसतात आनी तुजेर विश्वास दवरपाचो उरला। तू बस तेंका कॅमिलियन जाल्लो आहा मरे, कॅमिलियन पासून बरो विजय पासून तुज्या कांय बरें आसूंक शकतात, आमकां जाल्यार दिसता तू आयज तुजी बरेपणां तुजी फायद्या लागून तू काँग्रेसीक जॉइन जावपाक शकता। तू जर निवडून येत जाल्यार फॉर एग्जांपल येवपाचो तर ना तू येत जाल्यार बीजेपीत वयतलोच, कित्याक बीजेपीचे कडेन तुजे कनेक्शन आहा, हे सरळ लोकांक खबर आहा। तू कितले ते मीटिंग करून कितली भाशणां फोटींगपणा आश्वासनां तुम्ही उलोवं पूण तुमची कनेक्शनां बीजेपी कडेन आहात, पूण फकत ना तुमका टॅग कोणाक लायता तू आरजीपी टॅग लायतात, आरजीपी बी टीम म्हणून। आता आरजीपी तर बरें तुम्ही कित सेन्सिटिव्हिटी उलयता तो उलोवपाक खबर ना ते आमकां खबर ना, आरजीपी तर तुम्ही बी टीम म्हणटात आनी आरजीपी तर बी टीम ऑफ बीजेपी जाल जाल्यार हेच आरजीपी कडे तुम्ही कितें म्हणून टायअप करूं येतात? तुमकां खबर आहा आरजीपी बी टीम म्हणून म्हळ्यार तुम्ही गोंयकारांक म्हणा घालून करतात, तुम्ही फकत ना निवडून येवपाक जाय नाजाल्यार बीजेपी सत्तेर हाडूंक जाय। तुम्ही ऍक्च्युअल बी टीम म्हणटी ही आनी तुमकां तुमचे मनीस कॅन्डिडेट घालपाचे सगळी तयारी करता बीजेपी सगळी सर्वे करता आनी आमकां कॅन्डिडेट काँग्रेसीचो अमको मनीस जाय म्हणून आनी तुकाय बी तेंच्यांनी केलो आसतलो, कित्याक हे उलोवपी तुमचे लिडर आहात तेच उलयतात। आता हेचेर तुम्ही विथड्रॉवल कर म्हणटाले न्हू, तुम्हीच म्हणटाले आमकां विथड्रॉवल कर म्हणून, पूण गुजराताक विथड्रॉवल कर म्हणटा आमकां खबर ना। विथड्रॉवल जर तूं खरें तर गोंयचो हुस्कार आहा जाल्यार तुम्ही कॉन्टेस्ट करपाक नाका आसलें, कित्याक आयज तुम्ही तुमची स्वताची घडलोली पार्टी सोडून तुमच्या आप स्वार्थीपणा लागून तुम्ही काँग्रेसीक जॉइन जाल्यार तुम्ही हेच्या मुखार जॉइन बीजेपी जाता हितून दुबावच ना आनी हेच करून तुम्ही मुखार सरल्यार स्कॅमाचेर तुम्ही जाय उलय आहा, पूण कितें उपयोग? हे गोंयकारांक फटोवपाक, गोंयकाराच्या गळ्याक पान लावपाक
आज गोंयकारांनी जागृत जावपाक जाय आनी गोंयकारांक जागृत करपाचें काम आमचें. ते कारणाक लागून आमी मिटींग पासून घेवपाचें मातशें कमी केल्ली आहा, पूण आमी डोर टू डोर वयता. कित्याक तुमची खानासतना कित्याक तुमकां भाशण करपाक चड हें दिसता सोंपें जाल्लें आहा. स्टेज मेळ्ळी गो नाक्यार उबे रावले, भाशण सोंपली, काँग्रेसीन हें केलें तें केलें म्हणटाले. पूण आयज तेच काँग्रेसीक घेवन तुमी आयज मंच घालून तेच काँग्रेसींतल्यान तुमी शुद्धीकरण करून हे विजय असल्या मनशांक घेवन भोंवता. हे विजय असल्या मनशान गोंय काबार केला 16B हाडून. पूण आयज तुमकां तो निवड मनीस दिसता. हांव मागतां गोंयकारां लागीं जे आयज मेरेन तुमी फटवल्यात तें पुरो. हे काँग्रेस आनी बीजेपी म्हणल्यार एकूच पूण तो नेम ते बी टीम लायतात तो फकत ना आमकां. कित्याक आनी कोणाकच म्हणपाक जाल्यार वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस जाल्लो आतां हो. कित्याक तो आयज एक स्टेटमेंट दिले, फाल्यां तो दुसरी स्टेटमेंट दितलो. हे करून आनी जिखोन येयल्यार तो उणो आसपाना बीजेपी जॉइन जावपाक. सो गोंयकारांनी हे जोतूर रावपाक जाय. हे फावटी काँग्रेसीचेर बेसोच विश्वास करपा न्ही. कित्याक दोन पार्टी तेंच्यानी आमकां घात केलो आहा 2017 2022 आनी हो तिसरी घात करपाक असो हो उबो रावलो आनी एकूट केलो आहा. एकूट करपी आनी कोण न्हू, एकूट करपी फकत ना बीजेपीचे मनीस. आनी हें आमी सांगना, हें तेंच्यांनी सांगलो आहा, तेंच्या लिडरांनी सांगलो आहा. सो गोंयकारांनी चोतूर जावचें. तुमचो वोट हे फावटी पार्लमेंटाचो वोट वेस्ट करचो न्ही. तुमचो एकूच सर्वायवल आहा. गोंय सांबाळटलो आनी गोंय राखतलो आनी गोंयचे फुडारा खातीर झगडटलो आनी भुरग्यांचो फुडार जर आसतलो आशा धरून रावतलो जाल्यार फकत ना एक ऑप्शन गोंयकारांक उरला तें आरजीपी. आनी आरजीपीचेर जायती एलिगेशन घालतले. ही एलिगेशनां तेंकां ऑप्शन ना म्हणून ती एलिगेशन घालून तेंकां इलेक्शनां दुखलोवपाक पडटा. सो गोंयकार हे फावटी फकत ना आरजीपी बरोबर आहा आनी पयलेच फावटी गोंयचो आवाज जो पार्लमेंटाक पावतलो तो हे फावटी आनी मीच गोंयकार हो आवाज तेंचो पावयतलो. हांव मागतां आमचे मदें आयज आमचो आमदार आहा. आमदार आमचे गोश्टी मातशें तुमचे मुखार मांडटलो. सगळे प्रेस भाव माय मोगाचो येवकार. आतांच असो आमचो निवड पेरेरा सावथ गोंयचो उमेदवार आरजीपीचो तेणें तुमकां सांगलें जो व्हायरल व्हिडिओ आतां ऑडियो आवट जाल्लो आसा. ऑडियो अशें जाल्लें आसा की जो कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस सावथ गोंयचो काँग्रेसाचो उमेदवार तेजो ऑडियोन क्लियर कट दाखयल्लें आसा की मायनींग जे स्कॅम आसा आनी मायनींग स्कॅमान कोण कोण इनवॉल्व आसा आनी कोणाच्या घरान म्हळ्यार जेन्ना तो उलयता त्या ऑडियोच्या हितून उलयता तेन्ना हे घरान कोणाच्या मिटींग जाली. मायनींग सगळे ऑपरेटर आसले, मायनींग जे हे आसा मायन ओनर्स आसा हेची मिटींग जी आसा ती विजय सरदेसायच्या घरान जाल्ली. आतां ही कॉन्स्पिरसी कसली मायन ओनरांक वयर काडपाची आनी बाकीचे जितले मायनींग बंद जाल्या इतली वर्सां जाली मायनींग बंद जाल्या. आमी पयरूच प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी तितून आमी क्लियर कट सांगलेलें की मायनींग जी बंद जाल्ली आसा तेन्ना मनोहर पर्रीकर आसलो. मनोहर पर्रीकरान सांगलें की आपणान मायनींग बंद केल्ली आसा बीजेपीन जालें आनी बीजेपीन सांगून आयज तुमी पळयत आसतले बीजेपीचोच मनीस आयज तो विजय सरदेसाय तो तेच्या घरा कडेन मिटींग जाली आनी हो कॅप्टन सांगता की तेच्या घरा कडेन मिटींग जाल्ली आनी ते मिटींगेक डिसायड जाल्लें म्हणून. आतां मायनींग बंद करपाचें डिसायड जाल्लें म्हणून आनी हे ह्या कॅप्टन विरेटोक खबर आसा म्हणल्यार तेका खबर आसून पासून आयज ते विजयाक घेवन भोंवता. आतां एवरी नाव एंड देन हे जे कॅप्टन आसा जावं बाकीचे तेंचे वांगडी आसा ते एवरी नाव एंड देन आमकां टार्गेट करता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स बीजेपीची बी टीम म्हणून. आतां जेन्ना तुका खबर आसा की हो विजय सरदेसाय हो घातकी आसा म्हणून हेणेन घात केल्लो आसा म्हणून गोंयकारांक सोंपयल्लें आसा म्हणून गोंयकारांक म्हणल्यार टीसीपी मिनिस्टर आसतना सोंपयले आनी हे मायनींग स्कॅमांनी इनवॉल्व आसा. म्हणल्यार मायनींग जेन्ना हें जाली तेन्ना तेणें थंय मिटींग घेतली आनी थंय इनवॉल्व आसा. म्हणल्यार आजून पासून पयला कोण खबर आसतना सगळे बांदगडीक आसा सगळे काबार केले गोंयकारांक सोंपयले गोंयकारांचे धंदे सोंपयले. सो हें सगळें जावन पासून हो कॅप्टन विरेटो म्हणटा विजय सरदेसाय आमचो गठबंधनाचो हे आसा आनी तो आमच्या कडेन आसा. आतां हितून म्हणपाचें कितें म्हणपाचें एकूच आसा आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय हे विश्वासघाती जाल्ले आसा. ह्या भितरल्यान बीजेपी कडेन सेटिंग करता, बीजेपी वांगडा मेळोन आसा आनी तितून ते सांगता की बाबा आमी सगळे क्लीन आसा, क्लीन एंड क्लियर टायटल. आनी थंय आनीक आसा की जो बॉन्ड बसून दिलो तो धेप्यान दिला हांकां. ह्या काँग्रेसीक क्लियर कट जे बॉन्ड्स आवट जाल्या तितून बसून धेप्यान हांकां क्लियर कट बॉन्ड दिल्ले आसा. म्हळ्यार तेजीच बायल जी आसा ती उमेदवार आसा आनी हे दुसऱ्यांचेर ब्लेम गेम खेळटा. चालूच आसा ब्लेम गेम घालपाची, घाला ब्लेम गेम तितली. आयज गोंयकार जागृत जाल्ले आसा, गोंयकारांक खबर आसा
तुमी फोटिंगपण आनी ह्या ऑडियोन तरी सारकें क्लियर कट जाल्लें आसा. ऑडियो दाखोवन दिता की हो जो काँग्रेसीचो उमेदवार आसा हेका खबर आसा हेणेन जशी पयली फोटिंगपणां केल्ली जेन्ना गोंयची स्वाभिमान पार्टी हाडली हेणेन आनी त्या गोंयची स्वाभिमान पार्टी हाडून बसून तो लास्ट मोमेंटाक काँग्रेसीक जॉयन जालो आपणाच्या स्वार्था खातीर. आनी आयज परत तुमी पळयता आसतलो आयज परत लोकसभा इलेक्शनाक लागून परत तो जाल्लो आसा, परत कॅन्डिडेट म्हणून जाला. कॅन्डिडेट जावप हे व्हडलें हें ना, पण जेन्ना तुका खबर आसा कोण घातकी आसा, कोणान काबार केल्लें आसा, कोणान गोंय काबार करपाक उठलेलें आसा आनी तांकांच घेवन आयज भोंवता आनी ते आयज भाशणां व्हडली दिता मशनरी हें तें आयज मायनींग स्कॅमान समज इनवॉल्व आसा ते मनशाक तुमी घेवन मिटींग घेतले म्हणटा आनी तुका खबर आसा ह्या ऑडियोन ते क्लियर जाल्लें आसा की तुका खबर आसा म्हणून. सो अजून पर्यंत तूं पोगी आसा म्हटल्यार तुका कितें करपाक जाय, तुका आपणाची कोळी भाजोवपाक जाय. आनी बीजेपी म्हटल्यार जो मनीस बीजेपीचो आसा जे एंटायर जो स्कॅम जो रचला हो बीजेपीन रचलो. जेन्ना तुमी म्हणटा की 35,000 करोडाची रिकवरी जावपाक जाय, खंय गेली 35,000 करोडाची रिकवरी? तो मदीं तूं आनी एक स्टेटमेंट 35 सो ह्या हितून जेन्ना हेंचे जे आमदार आसले आयज ते दुसरे सायडीन गेल्ले आसा, मिनिस्टर आसले ते दुसरे सायडीन गेल्ले आसा, सीएमूय ते सायडीन गेल्लो आसा, तो एक्स सीएम जो दिगंबर कामत आसा तोय पावलो आसा. हेजेर काय अजून पर्यंत जाल्लें ना. मात रिकवरी जावपाक जाय आसली म्हणटा. आनी हे जितले सगळे घातन जी जाल्ली आसा हे दोन्ही पक्ष जे आसा बीजेपी आनी काँग्रेस आपणाची कोळी भाजपाक लोकांक फटयता. आयज प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाक जाय हे जेन्ना जेन्ना अशी फोटिंगपणां घेतली विस्वासघाती हो बीजेपी जावं काँग्रेस आसा हे विस्वासघाती जाल्ले आसा आनी गोंयकारांचे जे हे आसा म्हटल्यार उद्योग आसा हो उद्योग काबार करपाक उठलेले आसा. आनी आयज आमी समज चिंतना आयज आमी समज जागृत जायना जाल्यार हे आमकां अशेंच काबार करतले. आनी ही फोटिंगपणां जी आसा ही बंद करपाक जाय. अशें समज जालें इलेक्शना टायमार येतले, इलेक्शना टायमार एलिगेशन करतले, पयशे वाडटले, सगळें चालू उरतले. पण अशी समज जालें जाल्यार फुडें गोंयकार आपणाची माग वयर काडपाक शकची ना. हे सेंट्रल पक्ष जे आसा हेका फक्त आपणाची धंद्याचो पडला, आपणाचे बिझनस डील्साचे पडला. आनी ह्यो बिझनस डील ह्या ऑडियोन तरी क्लियर कट आउट जाल्ले आसा की तांकां खबर आसा, खबर आसून पासून आयज ते अशें रखता की बाबा हे आमचे मनीस आनी हे आमकां सपोर्ट करतले, हे गोंया खातीर वाजयतले, गोंय फुडें व्हरतले, हे गोंय कांय फुडें व्हरपाचें ना, हे गोंय सोंपून उडयतले. सो परत एकदा गोंयकारांनी मागता की हे फॉर आमी चिंतून वचपाक जाय. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो गोंयकारांचो पक्ष आसा, गोंय खातीर वावुरता, गोंयचो जो दर इश्यू आसा हो फुडें व्हरता आनी हेंच्या भशेन सेटिंगां करता. आनी आमी सेटिंग करपाचेंय ना. तुमी कितलेय हे नाटकां करा, कितलेय हे जर आमी सेटिंग करपाक हांगा येयल्ले ना, आमी गोंया खातीर येयल्ले आसा. गोंयचो जो आवाज आसा हो फुडें व्हरपाक येयल्ले आसा आनी आमी गोंयचो आवाज हो फुडें व्हरतले. देव बरें. म्हणजे खूब जाण सोडून वता कार्यकर्ते जावं एक्स ऑफिस बेरर्स सोडून वता तुमकां ते इंडिया एअरलायन्सा सपोर्ट करतात. आमचे खूब जाण सोडून येता म्हणल्यार खूब जाण कोण सोडून वचना. जे सोडून गेल्लो म्हणटा पळय पयर ते इंडिया एअरलायन्साचे दोग जाण गेले. जो सोडून वचपाक सोदता जो पीटर फेर्नांडीस म्हणून आनी न्यूजाचेर घातले डेजमंड फेर्नांडीस म्हणून. तो ते थोड्यांक खबर वचून ना, तेंकाय म्हाका दिसता तेंकाय सारकें खबर ना. ते थंय गेल्या बट सांगता तुमकां कित्याक जो डेजमंड फेर्नांडीस आसलो हो पीटर फेर्नांडीसाचो भाव जो एक्स पीटर फेर्नांडीस जो एक्स प्रेसिडेंट म्हणून घातलेले आसा तुमी. आनी एक्स म्हटल्यार कितें तो जेन्ना तेणें सोडून गेलो आतां तो भायर सरला, तो आरजी कडेन तेजो सद्या कांयच हें ना. कित्याक तेणें आपणाचो स्टेटमेंट आसा की आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा हो सगळ्यांक घेवन फुडें वयता. जेन्ना तेका कॅन्डिडेट थंय तेजो भावूच कॅन्डिडेट आसलो, डेजमंड फेर्नांडीस कॅन्डिडेट आसलो. आतां तेजें कितें आसा हें तेका तुमी विचारपाचें. तेणें पयर बायट दिली आसतली. पण हांव एक सांगपाक सोदतां आमी केन्ना ही फोटिंगपणाचें राजकारण बंद करूं ना जे हे बाकीचे पक्ष करता. कोण आपणाचे म्हणल्यार कोणाक आपणाक धंद्या खातीर वचपाक जाय, कोणाक आनी कित्या खातीर वचपाक जाय ते आपूण वयता. पण आमी केन्नाच अशी फोटिंगपणाचे धंदे केल्ले ना. जे कोण सोडून वयता ते आपणाची आमी कोणाक सांगूंक ना की बाबा सगळ्यांक आपणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ते आपणाची घेवपाची. आनी खूब जाणां सोडला व्हिडिओ काडले तुमी तुमी सोडटा म्हणून कोणाक सोडला सांग्या वयले कितले जाणां व्हिडिओ काडले कोण सोडला ते पळय कोणाक सोडले आसा की ते आतां सांगता पयलुच्यान भायर सरलेले. सांग्या वयले काडला आनी खंयच्यान भायर काडला सगळे हे पासून आतां भायर सरले पयलुच्यान भायर सरलेले. तेन्ना कित्याक व्हिडिओ काडूं ना, तेन्ना कित्याक करूं ना. तेन्ना आजीच्या नेटाचे जो कोण आतां उलयता पळय आजीचे जे सपोर्टाचे थ्रू ते निवडून येयले, पंच मेंबर जाले. हांव तें सांगता तुमकां पंच मेंबर जाले. आतां व्हिडिओ जे काडटा ते कांयच खंय ना तेंकां भितरले भितर ते खंय सेटिंग करता कितें करता तेंकाय विचारपाक जाय. कित्याक आयज ते जेन्ना सोडलेले पळय तेंच्यांनी आतां सोडून नासले तेंकाय विचारपाक जाय तुमी की तुमी आतां कित्याक उलयता. तेन्ना उलोवंक जाय तुमी कितें आसा तितलें. आतां फक्त उलयता इलेक्शनाक लागून आनी कित्याक लागून उलयना. आनी जशें जे काँग्रेस दाखोवंक सोदता आयज हांव एक सांगपाक सोदता काँग्रेस दाखोवंक सोदता कितें
की सगळे आमकां सपोर्ट करता अशें कांय ना. आयज हो आयडियोलॉजी हो रेव्होल्युशनरी पक्ष जो आसा हो आयडियोलॉजी चलता, आयडियोलॉजी घेवन आमी फुडें वयता, आयडेंटिटी आमचें अस्तित्व राखपा खातीर आमी फुडें वयता. आमी कोणाचो हो असो तो तसो हे आमी घेवन वचना. आमी घेवन येता कितें ही आयडियोलॉजी आसा आमची गोंयकारांक राखपाची. आमचे नीज गोंयकार कोण आसा तो आमचो डेफिनेशन आमी पर्सनल गोवन ओरिजिन बील घातलें, कायदो आमी तो मांडलो आनी हे कायद्याचे म्हटल्यार आमी लँड प्रोटेक्शन कायद्याच्या बाबतींत उलयता, कायदे कशे करपाच्या बाबतींत उलयता. आमी हे कशे पॉलिटिक्स खेळटा, हे पयलींचे जे पॉलिटिक्स आसा हे खंय ना खंय आमकां काबार करपाक जाय आनी हे पयशांचे चिकन चोऱ्याचे पॉलिटिक्स आसा पळय हे सोंपोवपाक जाय. विदेश बाब, तुम्ही आतांच म्हणल्यार तुमी सेटींग कशेंच करपाचें ना हें कित्याक म्हणपाक पडलें तुमकां? कोणें तुमच्या गांवांत केला? कित्याक तुमी म्हणलें सेटींग आमी कशेंच करपाचें ना? पळय सेटींग म्हटल्यार कशें आसा, सेटींग हे सगळे करीत आसता. कित्याक म्हटल्यार असेंब्ली विधानसभेन वचून सेटिंगां कशी जाता ह्यान क्लियर कट स्टेटमेंट हांव विधानसभेन सांगला आनी तेन्ना जो सभापती आसा सभापतीन सांगला सेटींग हे शब्द नाकारपाचे म्हणून. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले कशी सेटिंगां जाता ती. सो हे जी सेटिंगां आसा म्हणजे आमी एकाच परत स्ट्रेस करता की हांगा खुबशी सेटिंगां जाता आनी सेटिंगाक घेवनूच टिकेटी पासून मेळटा. सेटिंगां दिवन पासून रेव्होल्युशनरी काँग्रेसाच्या पक्षाचे जे उमेदवार आसा हे उमेदवार सादे जे गोंया खातीर काम करता, कॉमन मॅन जे गोंया खातीर काम करता आनी कितले आमी आख्खे 38 कॅन्डिडेट जे घातलेले ते कॉमन जाल्ले सगळे. ते व्हडले कोण उद्योगपती जावं व्हडले हे कोण नासले, सगळे कॉमन मॅन जाल्ले आनी तांकां आमी टिकेटी दिल्ले आनी लोकां फुड्यान गेल्ले. खूब जाणांनी आमकां खूब त्या टायमार क्रिटिसायज केलें, त्या टायमार खूब कितें कितें उलयलें. हांव परत लोकांक सांगपाक सोदता आयज बारीक समाजाचे लोक आयज फुडें सरपाक जाय. आमी खंय ना खंय गोंयकारांक राखपाक लागून येयल्ले आसा, गोंयकारांक फुडें व्हरपाक लागून येयल्ले आसा आनी ही प्रत्येक गोंयकार आमी जेन्ना भोंवता लोक आयज काळजांतल्यान आमकां बऱ्या मनान उलोवन सांगतात की बाबा हय आमकां एक बदल घडपाक जाय. ही राजकारण जें आसा तें उडयो मारपाचें राजकारण जे काँग्रेसीन निवडून दिल्यार बीजेपीन उडयो मारता. तुमकां कितें गॅरंटी आसा? कोणाकूच गॅरंटी ना हेंची. सो हें चिंतपाक जाय. हें फक्त एक इल्युजन करपाक सोदता की आमी सगळे बरे आसा, आमी सगळे बरे एकटे जावन हें करतले, आमी डेमोक्रेसी राखतले जाल्यार जेन्ना हे उडी मारून गेले तेन्ना सगळे लोक कितें जाल्ले? असेंब्ली खातीर लोकसभेक उडी ना हांव सांगता लोकसभेक गेला मरे पयर परत आनी एक तूं सांगता. आतां समज जे काँग्रेस म्हणटा आमी बीजेपी व्हरपाक सोदता, सुरताक कितें जालें? गुजरातान जो अनओपोज येयलो काँग्रेसीचो उमेदवार खंय गेलो? म्हाका प्रश्न आसा खंय गेलो? जेन्ना तुमी अशें म्हणटा फाल्यां समज आमचो उमेदवार ना आनी फाल्यां काँग्रेसीचो उमेदवार फाटीं सरलो, ताका कोण धरलो, तेंच्यानी सेटिंग केली, जाल्यार कोण जबाबदार आसा? लोक म्हणटा की आमी सेटिंग केलें. सो हें काँग्रेसीन आन्सर दिवपाक जाय. खंय गेलो तुमचो उमेदवार? ह्या त्या व्हडल्या लोकसभा इलेक्शनाक पंचायत इलेक्शन करून जावन अपोज हाडपाक हें लोकसभेचें इलेक्शन जी सेटिंगां पूण अशी सेटिंगां जाता. लोकसभेच्या इलेक्शनाक तेंचो उमेदवार ना, काँग्रेसीचो उमेदवार ना, काँग्रेसीन सोडलेले. म्हटल्यार कितें आयज सेटिंगां ही सेंट्रल लेवलाच्यान चालू आसा. म्हटल्यार तुमकां खबर आसा आनी हे आमी सांगपाची गरज ना. तुमी म्हणटा लोकसभा आयज न्यूज पेपराचेर सगळे कितले काँग्रेसीचे उमेदवार जे आसा कितले एमपी जे आसा हे सायडीच्यान ते सायडीन बीजेपीन गेल्ले आसा. सो हे काँग्रेसीक क्लियर कट विचारपाक जाय की तुमचें कित्याक लागून वयता, कित्याक तुमी कित्याक होल्ड करपाक शकना? जेन्ना विधानसभेन बसून ते खबर आसले 8 जाण वचपाचे आसा ते तुमी प्रेस भाव सगळे भोंवताले मरे तेंच्या वांगडा फाटोफाट भोंवताले. सो तेन्ना तांकां खबर आसली कित्याक एक्शन घेवना? तेन्ना त्या टायमार कित्याक काडूना? काँग्रेसीचे समज जे ऑर्गनायझेशन स्ट्रॉंग आसा तेन्ना तांकां भायर काडपाक जाल्ले की बाबा हो जो पार्टीचो जो हे आसा आमचो तो ब्रेक केल्लो आसा, रुल्स एंड रेग्युलेशन ब्रेक केल्ले आसा, हे खंय ना खंय धांवता वचपाक सोदता, कित्याक करूना? ते जावन रोखडेच ते मारली उडी. नेक्स्ट डे गव्हर्मेंटान ताका रेजिग्नेशन दिवपाक लागून काडपाक जाल्ले, एक्सपेल करपाक जाल्ले, करूना. सो हितून कळटा की हे सगळी फितुरी आसा आनी हे गोंयकारांक सोंपोवपाक सोदता आनी हे गोंय जे आसा आमचें गोंय हे पर्यावरण जें आसा आमचें तें काबार करपाक सोदता. गिरीश बाबा, आजचीचो प्रचार आतां खंय तरी पावला, कितले देखून लोकां मेरेन तुमी पावले? वॉट इज द रिस्पॉन्स? पळय आजचो प्रचार म्हळ्यार जो सावथ गोंयचो जो डोर टू डोर आसा तो ऑलमोस्ट आमचो कंप्लीट जावपाक येयला, कंप्लीशन स्टेजीचेर पावलो आसा आनी ह्या फुडल्या 8 दिसां भितर ऑलमोस्ट सगळो कंप्लीट जातलो आमचो. त्या डोर टू डोराचेर आमचे चड भर दिल्लो आमी लोकां फुड्यान डायरेक्ट पावल्या. खंयचोच पक्ष आजून म्हाका खंयचोच पक्ष पावपाक शकता, काँग्रेसूय पावंक शकची ना, बीजेपीच्या ऑर्गनायज वचून सुद्दां पावपाक शकता. ते आमी खेड्या गांवांनी वचून पावल्ले आसा. लोकांचो जो विश्वास आसा म्हळ्यार तांकां समजोवपाक आमी प्रत्येक म्हणजे गेल्या त्या विधानसभा इलेक्शनाक वचून आमी प्रत्यक्षात लोकां फुड्यान वचून हें करता. कोण खूब कितें कितें उलयतले अशें जाता तशें जाता तशें कांय ना. लोकांच्या मदीं अजून बरें राग आसा आनी लोक आयज रावल्ले आसा की रेव्होल्युशनरी गोंयसाक मत मारपाक लागून जो प्रचार आसा आमचो नेटान जोरान चालू आसा आनी आमी अशेंच सोडपाचें ना. कित्याक लोकांक खबर आसा की बीजेपी आनी काँग्रेस हे एकूच आसा.
कितली पडटली तुमकां एक्सपेक्टेड मतां पळय लास्ट टायम हे 10% पडिल्ली टोटल सगळे आमी एक्सेप्ट करता की हे फावट तरी आमकां ऑलमोस्ट 35% तरी मतां पडपाक जाय कित्याक लोकांची नाराजी आसा ह्या दोनूय पक्षांची ही क्लियर कट जेन्ना आमी भोंवता तेन्ना क्लियर कट फायट आहा तर जिखपाक 35 to 40च्या भितर पडपाक जाय सो आमकां दिसता की ती आमकां पडटली म्हणून